गुंडा स्कूला टाइम झाला. या या तुगेले 1 नंबर 2 नंबर पुरा झाल रे. पुरा आत कोड्न्यो तई व्यान अंतु मगिर झाल रे. कष्ट जाता बग्गिया व्यान मा मेता झालम्मा आईल पडे हाव. अम्मा अम्मा हे बॅग आज मस्त जड अस. आज नाही रे केन्नाय जड असत. या हांव धरता. पिंकी पुरा नोटबुक्स धरला ना ग. होय अम्मा धरला. हो सरला स्कूल व्यान गेल ग. स्कूल व्यान तवळी आईल्दಲ್ಲ रे. हांव कसलो आनिके हंग रप्त मये. हांव इतलೊಳಗರ್ಕಡೆ होतशिला. हो होय ने ग कळले ना आपले मका. हे गुंडाक सकाळी रेडी करतांत मग पुरपूर धावनत गो. टाइम देवचे कळना. होय मये मग कोरे पुरो धावनता. तू पेटेल टिफिन पुरा खाते की गो पिंकी. आमगेल गुंडाक पेटेल टिफिन पुरा तशी येतो गो वापस. कसं नाही काय नव्हतं. होय मये एक दिवस खाता एक दिवस काय नाही ही वय तशीची. हे चढू आणि होड जावचो रे टेन्शनच नाही ग. ते बॅग कसं जड मारती. कसं सांगता की त्या नमुने बुक्स आमका वंच कुडवाना. होय मये इतले सन्न चढू मग कसं लयते इतले होडेड बॅग. एक सब्जेक्ट 4 बुक्स मये माका बोन बोन पुरो धावून गेले. ताजी वैरी शू बेल्ट ते म्हणताची आजी कलर ड्रेस तशी कोणची के ಒಗ್ಗಿದಲ್ ಗೋ. ನಾದೆಲ್ಲ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಶೂ ಬೆಲ್ಟ್ ಗಲ್ತಾನ ಹಂಗ ವ್ಯಾನ್ ಹೋಗ್ತಾಳ. ಹೋಯ್ ಮಯ್ಯ ते बॅग अंत ಕೆಲವು अनगत्य असता मळरी केन्ना यूज करनातिले. तसल बुक्स कडताना स्कूलांत दवर का तेन्ना हे चढू अंकुराची के जड उणी जाता. होय गो ताजी वैरी होमवर्क ते पेपर अंत येता होमवर्क ना आणि मुखार चढू अंक खाली स्कूलान शिकोवचे म्हणून. इतले सन्न चढू अंक ते होमवर्क दिता ते होमवर्क पेरेंट्सांकी चढू म्हणून कळना गो. तांकां होमवर्क म्हणून कसं की ते प्रोजेक्ट म्हणून कसं की दिता ती म्हाका कळतव त्यांच्याकडं. अम्मा ते करून दी हे कोण दी म्हणटा म्हाका कसं नाही गोत ना गोता. त्यानशी प्रोजेक्ट के ते तितले सन चढू अंक प्रोजेक्ट करू कळत गो. ते मागीर आम्ही कर का हे पेरेंट्सांकी चढू अंक म्हणून कळना गो. होय मये म्हाका ते प्रोजेक्ट कोण कोण पुरो धावून गेले. कसं प्रोजेक्ट म्हणून दिता की इतले सन चढू अंक. ಅಮ್ಮ ಓದ್ತಿ ಪಡೆ ಇಟ್ಲು ಪುರ ಗಾಡಿ ರಬ್ಲ. ಹೇ ಅಮ್ಮನ ಉಲ್ಲೋ ಚಂತ ತಿಕ್ಕ ಹಾ ಉಲ್ಲೆಲ್ಲವರ ಐಕತಾನ ಇಟ್ಲು ಸಕಡು ವ್ಯಾನ್ ರಬ್ಲ. ಆಮೇಲೆ ಸ್ಕೂಲ ವ್ಯಾನ್ ವರೆ ತಂತು ಚಸ್ಕಿ मये गाडी याची टाइम झाल की म्हणून ना आजी लेट वे इतले वेळ झाला आणि की येणे. होय गो कोण की रोड ब्लॉक केला की म्हणून. हे सपूर रोड नाही गो कंचे एक व्हेकल रबलेर फुल ब्लॉक धावून होता. कोण अब्बते हे नमुने हॉर्न घालता चिके मूवच येत ना मुखारी. असं आम कसं लाग नाही गो. सरला हे गुंडानच नवा डेली एक पेन्सिल रबर स्केल पुरा स्कूलान सोन येवची गो. नेक्स्ट डे वचून सुद्दी रे म्हणल्यारी थंय ना मते म्हण सांगता. आता काची ताका बुद्धी येवो म्हणून आज हांव कसं नाही पेटयनी. चढून तशीच माय ही पिंकी वर तशीच पुराय सोन येवची 3 वर. सरला वनभोजनच नाही गो येत ना मग पाऊस कायल्यार कष्ट गो. हे आत्ताचे वेदर सांगचे साध्य ना. सकाळी वत दंपार पाऊस कसं म्हणू कळना गो. ताजे निमित्त आमगे ते पुरा जनक सहित शिंकी पुरा सूर झाला. होय माये हा माहिती सांगचे म्हणलं केलं तुमका आता. इतली वेळ झाला नाही गो सरला. व्यान येणी मोनिके खंय गेला बा हो. आम्ही करेक्ट टायमाक येता सांगा तोच येना. हे एक जण कोणा राखता सखी का सखी हे नमून रोड ब्लॉक कोण सोड आपला. माये चिके मागशेनी पळे येते आम्ही मध्य सती आमगे सुत्त व्हेकल रबला माये. होय माय ಗುಂಡ ನೀ ಪಿಂಕೆ ತೈದಕ್ಕೂ ಹಂಗೆ ಪಾರ್ಸೆಲ್ ಕರ ಹಂಗೆ ಮಕ್ಕ ಯವು ಚಕ್ದಾಯ್ನ ಬಸ್ಸು ಪೂರ ಆಡ್ರಬ್ಲ.
कसन माय अशी रोडा मध्यंतर रब्बुंगेन पूरा व्हेकल ब्लॉक कोंगेन सोडा तुम्ही ताजे निमित्त हंगे कोणके येवचक वचक दत्ताना चिके उठे तत्व तुम्ही अयो पातळ मये ते रोड ब्लॉक जालेले आमगेल निमित्तके आमकां कळनाशें आमी उलयता उलयता रोडा मध्य आयलीं ती पळयात अय्यो होय मुगो सरला कसं करचें आतां गुंडाक आनी पिंकी कशी पेटोवची आमी ताकडे माये तुमगेल निमित्त रोड ब्लॉक जाल्ला म्हणून कळ्ळें मागीर वरे तुम्ही हांगा आसात मग चिके तेकाड वचा ती पळेल न्हय माये तुम दोग जनाल निमित्ताची त्या रोड ब्लॉक जाल्लेले आतां पळय कशी क्लियर जावन गेले होय रे आमी उलयता उलयता रोडा मध्य आयली म्हणून आमकां कळ्ळें ए व्हॅन खंय आसा व्हॅन रोड ब्लॉक जाल्ला म्हणून 1 किलोमीटर मागशे व्हरगेन दवरला आतां आमी चमकुगेन वचका स्कुलाक अय्यो आनी पूण एक घरकाड वचूगेन पट्टांक मारत माये रोडार मारनाका ती जायत हांव येता तुमकां आमगेल हे व्हिडिओ लायक जाल्यार जाल्यार एक लायक बटन ओत्यात तशींची तुमगेल फ्रेंड्साक कडेन हे व्हिडिओ शेअर करात आमगेल चॅनल सबस्क्राईब करून आमकां सपोर्ट करात आमी आनीक लायक कंटेंट्स आवट नेक्स्ट व्हिडिओ मेळटा ती धन्यवाद.